काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक कारय म्हणटा ती वार्ड नंबर 2 हांगा राती 10 वरांचे सुमार एक व्हडलें चिचेचें झाड लायटीच्या तारेचेर पडलें आनीक लायट ना जाली। त्यानंतर हे रातोराप काडप खूब कठीण आशिल्ल्या कारणान सकाळ फुडें फायर ब्रिगेड येवन हांगा हें झाड कट करून काडलां। त्याच बरोबर आनीक खंय व्हडलो मेन लायनीचेर रूख पडला अशें म्हूण जानकारी मेळ्ळी आनी ताका लागून लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक जास्त अशे कडेन लायट ना जाली आनी लोकांक खूब हाल जाले। त्यानंतर हांवें काणकोणचे येई श्री गोविंद भट हाचे कडेन संपर्क सादलो तेन्ना ताणें सांगलें की ही झाडां पडिल्ली खरी खबर आसा आनी जाता तितले बेगीन आमी ट्राय करून लायट दिवपाचे प्रयत्न करतले, कारण वायरी खुबश्यो तुटून पडल्यात आनी आमचे कामगार आतां भायर सरिल्ले आसात। आमी जाता तितले बेगीन लायट दिवपाचो प्रयत्न करतले। खुबशे कडेन कितें जालां की ही झाडां जी आसात ती झाडां लायटीच्यो वायरी गेल्यात, खांबे गेल्यात, तांकां तेंकून आशिल्ल्या कारणान पावस आयलो, वादळ आयलो की ही झाडां पडटात आनी लायटीची वायरी तुटतात किंवा खांबे तुटतात आनी ताका लागून प्रॉब्लम जाता। खरें म्हणटा जाल्यार सरकारान एक कायदो काडपाक जाय की जे लायटीच्या वायरीक तेंकून जी झाडां आसात ती कट करपाची ऑर्डर काडपाक जाय, कारण इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जर अधिकारी हांगा येत किंवा लेबर तांचे येत जाल्यार खुबशे ओनर आसात ते झाड मारूं दिनात। आमची झाडां लागपाची, पणस लागपाचो, चिकू लागपाचो, आंबो लागपाचो म्हणटा आनी मारपाक दिनात। कांय लोक झगडपाक येतात। ताका लागून हांगा खंय तरी कायदो तसो काडून पुलीस प्रोटेक्शन दवरून हें जर सगळें निवळ करत जाल्यार प्रॉब्लम येवचो ना अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण। गालजीबाग ह्या ट्रान्सफॉर्मर आयल्यान मेन लायन जी आसा ती हांगच्यान लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक काणकोण तालुक्याच्या सप्लाय जाता। सकाळ फुडें 3 तारखे सुमार आयज व्हडलो वारो आनी पावस आयिल्ल्या कारणान एक कापसाचें व्हडलें झाड तें मेन लायटीचेर पडिल्ल्या कारणान 3 सुमार मेन लायन गेली आनी लोकांचो एकूच बोवाळ की लायट गेली हें करता तरी कितें काय म्हूण। पूण हांगा जेन्ना आमी मुद्दम आयले की खरी खबर कितें काम पळोवपाक, तेन्ना हांगच्यान जी लायटीचो केबल गेला, अंडरग्रावंड केबल, तो त्या झाडां मदल्यान गेल्ल्यान ती झाडाची मुळां जी आसात ती दुखली गेली आनी ही झाडां वयल्या वयर आसात। ती कोणें मुद्दम रोयिल्ली काय चुकून जाल्या म्हूण कळना, पूण ती 2 झाडां वयल्या वयर आशिल्ल्यान तातूंतली एक झाड जें आसा तें मेन लायनीचेर पडिल्ल्या कारणान राती लोकांक लायट ना जाली। हांगा जेन्ना आमी आयले तेन्ना हांगा पळयलें की दुसरें एक झाड ताका तेकून आसा तें बी पडपाच्याच धर्तीचेर आसा। पूण पयले कडेन अशें दिसता की गालजीबाग टू पैंगीण जो रोड गेला, इंटरनल रोड, ताका तेकून ही दोनी झाडां आसात। ताजे वयल्यान अशें दिसता की ही झाडां आसात ती गव्हर्मेंटाच्या जमनीन आसा काय कितें म्हूण। एक झाड राती पडलें आनीक लायटी डिपार्टमेंटाक भरपूर प्रॉब्लम जालो, लोकांक प्रॉब्लम जालो। दुसरें जें झाड आसा तें पडपाच्या तयारीन आसा, कारण ताची मुळां दुखल्यात आनी ती रेंवेची एरिया आशिल्ल्यान मुळां सामकी लूज उरतात। ताका लागून गव्हर्मेंटा आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा तांणी येवन तें चॅक करचें। सपोज जर तांचे एरियेक पडटा जाल्यार जाता तितले बेगीन मारून काडचें, कारण सेम प्रॉब्लम परत जावंक शकता। हांवें जेन्ना काणकोणचे येई श्री गोविंद भट हाचे कडेन संपर्क सादलो तेन्ना ताणें सांगलें की युध्द पातळीचेर काम चालू आसा आनी लायट आसा ती रोखडीच येतली म्हूण। पूण प्रॉब्लम कितें लागून जाला की जी झाडां जी लायनी तेकून आसात किंवा लायनीच्या भायर आसात, हायट आशिल्ली ती लायनीर पडटात, पूण ती मातशी निवळ करपाक आयलो किंवा मातशी ताची खाणी मारपाक आयलो जाल्यार ओनर लोकां कडेन झगडपाक येता की आमची झाडां हात लायनाका म्हूण। ताका लागून गव्हर्मेंटान खंय तरी एक कायदो काडपाक जाय की जी लायनीर झाडां येतात, रस्त्याच्या लायनीर जावं लायटीच्या लायनीर, ती ताबडतोब मान काडपाची आनी ती आडोवपाक कोणाक अधिकार दिवपाक जायना। कारण एक फावटी लायट गेली की लोक डिपार्टमेंटाक आनी सरकाराक गाय मारतात, पूण असलियत कोणाक कोणें उलोवपाक तयार ना किंवा सांगपाक तयार ना। जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना कळ्ळां। ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला आसा की जी गव्हर्मेंट एरियाची जी झाडां आसात ती डेंजर स्थितीन आसात, ती ताबडतोब मारून काडची आनी लोकांक राहत दिवची। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।